मॅडम तुमचें नांव कशें? म्हजें नांव देवता वासुदेव गोवेकर. हांव गोवेकर कंपनी आमचे पळय आसा घरी तेच्या हितूनसून म्हाका हे मेळ्ळें आसा प्रोडक्ट. सो ताका हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणूंक सोदतां, कित्याक की तेणी म्हाका हे प्रोडक्ट सांगले पण हांव आयकपाक सोदी नासलें हे प्रोडक्ट घेतले. हाच्या पयलीं आमी खूब प्रोडक्ट घेतले अशेंच आमच्या घरान मिठीने घेतले आनी प्रोडक्टूय बी घेतले हांवें, पूण प्रोडक्टान म्हाका खंयच्याच कांयच असो इफेक्ट येवंक ना. आनी अशें कोणाक एक जाल्यार दारान कोणाक दुखोवंक ना की घेवंक ना अशें सगळ्यांक हांवें रिस्पेक्ट करून तो एक प्रोडक्टूय घेवन म्हाज्याच कित्याक तरी बऱ्याक जातलें म्हणून हांवें घेतला. पूण म्हाका हे लास्ट प्रोडक्ट म्हणून हांवें चिंतलेलें की हांव आतां हेच्या फुडें आनी कसलो प्रोडक्ट घेवन घेवचें ना. पूण स्वामी समर्थाचें नांव आसतलें त्या कारणान स्वामी समर्थाक स्मरण करून हांवें समर्थ सक्सेस ऑल्सो घेतला. अर्थ घेतला. व्हेरी गुड. सो ताका लागून हांवें अशें इतलें सांगूंक सोदतां की म्हाका इतलो पेन जातालो म्हज्या हाताक आनी म्हाजो मानेचो प्रॉब्लम, पांयां धोपरांचो प्रॉब्लम, म्हाका खूब आसलेलो प्रॉब्लम. पूण म्हाका नो प्रॉब्लम असो आसलो तो म्हाका 4 दिसांनी म्हजो क्लियर जालो. 4 दिसांनी. व्हेरी गुड. सो म्हाका खूब हेचेर एक कोणाक तरी कितें तरी सांगपाकशें दिसता तें आयकचें लोकांनी सुद्दां आयकचें आनी लोकांनी सुद्दां करचें. आनी आयुर्वेदा हे आयुर्वेदाक आसा तेचेर कांयच कोणाक इफेक्ट जावचो ना हो 100% गॅरंटी, कोणाक कांय जावचें ना. पूण लोकांनी आयकचें आनी लोकांनी घेवचें. म्हाका एक असो प्रॉब्लम जातालो की म्हाका साडी घालता आसतना एक टर्न घेवपाक असो म्हाका साडयेक घालूंक जाय नासलेलो. इवन म्हाका पदराक पदर लायता आसतना पीन लावपाक जाय नासतली. तो म्हाजो हात आतां थंय वयता आनी म्हाका चेडो विचारतलो मम्मा तुका साडी न्हेसोवंक जायना, तूं साडी कित्याक न्हेसता, ती साडी तूं न्हेसोनाका. पदराक पीन लावपाक जायना. सो ताका लागून म्हाका खूब फरक पडलो. व्हेरी गुड. सो तुमी आतां बाकी लोकांक कितें सांगूंक सोदतात? बाकी हांव लोकांक अशें सांगूंक सोदता की अशें कोणाक प्रॉब्लम आसा जाल्यार तेणी तेंची क्लियर करचें हे प्रोडक्ट घेवन. आनी प्रोडक्ट घेता आसतना खरेंच देवाचें स्मरण करून ते स्वामी समर्थाक जर मानतात जाल्यार ते स्वामी समर्थाक मानून तेंच्यांनी हो प्रोडक्ट घेवपाचो आनी खरेंच बरें जातलें म्हणून 100% गॅरंटी दिसता की खरेंच बरें जातलें तशें. देव बरें करूं.